गोंयांत CRZचे इश्यूज खुबशे आसा, सगळ्यांक खबर आसा. आनी हे इश्यूज मुखार कोस्टल झोन मॅनेजमेंट प्लॅन म्हळ्यार CZMP 2011 आनी फुडारांत 2019 ह्या कायद्यांत हे डिसायड जातले. आतां कोस्टल झोन मॅनेजमेंट प्लॅन CZMP 2011 तयार करपाक सगळे गोंयचे पंचायतींनी खूब लोकांनी भायर सरून आपले मॅप तयार केले आनी सबमीट केले. आनी तो CZMP 2011 6 नोव्हेंबर 2022 नोटिफाय जालो. तातूंत भरपूर चुको आसात. लोकांक जें सांगलां तें करूंक ना. पूण आतां 14 तारखे ह्या म्हयन्याच्या आमकां थोडे पंचायतींतल्यान कळून आयलें की पब्लीक नोटीस घाल्या आनी लोकांक सांगलां की CZMP 2019 तयार जालो आनी ताजेर तुमकां कमेंट करपाक फक्त 20 तारीख लास्ट डेट म्हळ्यार फाल्यां. आनी जायते पंचायतीन असली नोटीसी येवंक ना, जायते पंचायतीन नोटीस घाल्या. सो हे लोकांक सगळ्यांक एक व्हडलो हुस्को जालो की बाबा आमकां CZMP आमचे माथ्यार सरकार घालूंक सोदता काय. आनी हे पळोवन आमी थोडे नागरीक भायर सरले आनी आयज डायरेक्टर ऑफ एनवायरनमेंटाक मेळ्ळे. आनी डायरेक्टर ऑफ एनवायरनमेंटाक आमी जेन्ना हे ताजे मुखार दवरले तो म्हणपाक लागलो ना आमी कन्सल्टेशन करतले, लोकांक सारको टायम दितले. हें तेणें आमकां तोंडान आश्वासन दिलां. आमी ताका सांगलें की तूं प्रेस स्टेटमेंट काड, कित्याक सगळे लोकांक गांवांनी प्रेस नोटीस आयल्या की 20 तारीख लास्ट डेट, जाल्यार तुमी इमिजिएटली प्रेस नोट काडूं जाय. पूण ताणें काडपाक तयारी सांगूंक ना आनी आमकां सांगलां की तुमी प्रेसाक सांगा. सो हें एक्चुली कांय कन्फर्मेशन इन रायटींग ना, पूण तरी आसतना ताणें तोंडान आश्वासन दिलां. पूण आमी लोकां कडेन मागतात की तुमचो गांव राखूंक जाय आनी गांव भाव जे आसात जे दर्यादेगेर रावतात तांकां राखूंक जाय. सगळ्यांनी हे CZMP 2019 गांवांनी आपले आतांच स्टडी करपाक स्टार्ट करचे. ते गुगल ड्रायव्हाचेर अपलोड आसात, ते शेअर सगळे आमी करतात सगळ्यां कडेन. आनी तुमी हाजेर जे करेक्शन आसा ते आतां करून घेवपाक जाय. फाल्यां नोटिफाय जालो म्हणटकीर हो कायदो कोर्ट पासून हेच डॉक्युमेंटाचेर आपले डिसिजन घेता. म्हजी कॉन्स्टिट्युन्सी आहा ते आमची रिवर साला आनी आमची रिवर मेजर रिवर ती आनी आमचे सगळे नुस्तेकारांचे ते लायवलीहूड दितात. आमचे जावं भुरगीं जावं बायलो जावं दादले जावं हे न्हंयचेर आसय. खूब वर्सां जालीं आयज पासून ते न्हंयचेर आपले लायवलीहूड चालूच आहा तांचो. सो तेन्ना जेन्ना 2011 CZMP प्लॅन येयलो तेन्ना आमचे पंचायत वेळ्ळी जावं आंबेली आसोलना चिंचणी सगळे एकठांय जाल्ले. लोकांक एकठांय करून आख्खी आमचे न्हंयचें मॅपींग केल्लें. खंय नुस्त्याक जाता, खंय भाट पडटा, खंय आमचे हारयो दोत्ताय व्हळां दोत्ताय, ते सगळे आमी मार्क करून दिल्ल्यो तर 2011 प्लॅनाचेर. आनी तेन्ना आमचें कन्सल्टेशनूय जाल्लें, तेन्ना आमी पब्लीक हियरिंगाकूय गेल्ले आनी आमचे व्यूजूय घातले. सो आतां 2019 हो CZMP प्लॅन आतां सडनली म्हणपाक लागले पंचायतान नोटीस येयला आनी बाय 20 येता भितर सांगलें बाय तेजेर रिप्लाय करपाचें कितें ऑब्जेक्शन आहा ती. सो कांय पंचायत आज पासून खबरूय ना, कोणें डावनलोडूय केलो ना आनी नोटीस बोर्डारूय मारलें ना. ताका लागून आमी येयल्ले आयज डायरेक्टराक मेळपाक सांगपाक हो टायम तुवें 6 दीस दिला तो पावना, आमकां 2 म्हयने तरी जाय म्हण. सो डायरेक्टरान एक एश्युरन्स दिला तें कितें मिसअंडरस्टँडींग जालो. ते नोटीस पंचायतान वचपाक नाका आहलें, खाली व्हिडिओ लेवलाचेर आसपाक जाय आहलें. सो तो आतां व्हिडिओचे ते लेवलाचेर सोन फुडलो प्रोसेस जसो 2011 केल्लो कन्सल्टींग आनी टायम दिलो. आमकां मॅपींग करपाक सगळें स्टडी करपाक टायम दिता म्हूण सांगलो. आतां भितर सांगलां, आतां तोंडान सांगलां. म्हाका दिसता तेमी आतां एक सर्क्युलर कितें काडून सांगपाक जाय अमको टायम आमकां केन्ना स्टार्ट जालें तें कन्सल्टेशन. वो आमकां न्यू प्लॅन कोण आमगे सजेशन दिवपाक कितलो टायम दिता आमकां कळपाक जाय. सो आतां अभिजितान सांगलें ते भाशेन पार्टी आमी 2011 सगळ्यांनी प्लॅन केलो तेजे भाशेन ह्या प्लॅनाचे आमी इंट्रस्ट घेवपाक जाय. कित्याक आमची रिवर आमकां सांबाळपाक जाय आनी आमचे नुस्त्याक खंय जाता, हारयोय माताय, आमचे झाडां खंय दवरता, हे सगळे आमचे रिवर साल मार्क केल्ले आसता. आनी तेच हे पार्टी हेय रिजनल CZMP प्लॅनाचेर येवपाक जाय. ही आमची मागणी आहे म्हणून आमी आयज मेळपाक येयल्ले. म्हाका दिसता आमकां जाय तो आनी टायम मेळटलो आनी आमकां जाय ते भाशेन लोकांक जाय ते आमच्या नुस्तेकारांक शेतकारांक जाय ते भाशेन आमचो CZMP प्लॅन 2019 जातलो. टायम अजून कांय सांगलो ना.
टायम जितलो जाय तितलो टायम दित म्हणलो. पण आता लास्ट नोटीस फाल्यां 20 तारीख आनी लास्ट 20 डेट तारीख. आशिल्ली तुमकां आता. जाय जाल्यार आमी ती आतां share फुडें करता. करता, notice. तोंडानूच सांगता. तोंडानूच सांगला. सो लोकांचो प्रेशर पळोवन सरकार मातसो फाटीं सरला आनी सांगता की आतां आमी टायम दितले पूण हेंय तोंडीच सांगलां. सो आमी आतां हे मॅप जे आसात ते लोकांच्या हातान आतां पावल्यात. सो आतां लोकांनी हाजेर काम करून आपल्याले सगळे मॅपिंग करून आपले गांव आनी आपल्याली लायफ आहा ती सांबाळपा जाय. ही तुमी आमी फाल्यां परतून मेळटले जावं ते नोटिफिकेशन मागतले कित्याक फाल्यां लास्ट डेट आहा 20 तारीख. हय, मागीर तरी आमी तुमी- एक बरोवन तांकां मागतले की तुमी हे नोटीस काडात आनी नाल्यार कन्फर्मेशन कशें कशें लोकां मुखार दवरात. पूण अशें आसा की डायरेक्टर आतां ऑफिसर आसा तुमच्यांनी तांकां मेळपाक ओके तुमी मिनिस्टर बी कितें करतले आतां बरी पॉझिटीव रिप्लाय मेळना टायम मेळना जाल्यार आमी आमचे स्टेप कितें आसा आमी घेतले. आनी एक इश्यू आसा की हें पब्लीक कन्सल्टेशन CRZ नोटिफिकेशनातूच क्लियरली बरयलां अंडर एनेक्शन 4 पॅराग्राफ 6 पब्लीक कन्सल्टेशन वायड पब्लिसिटी पब्लीक हियरींग हे सगळे तातूंत डिटेलान बरयलां. सो तांणी आमकां लोकांक सांगनासतना मुखार गेले जाल्यार आमी डेफिनेटली कोर्ट आमचे फावरात रुलींग दितलो हातूंत दुबाव ना. वतले मागीर फुडें असो म्हणजे आमी लिगल नोटीस दिली. काल जायते गांवचे लोकांनी इमेलान डायरेक्टराक आनी दुसरे ऑथॉरिटीजाक CMA बी सगळ्या धरून लिगल नोटीस काडली की तुमी हे 20 तारखेची डेट चेंज करून आमकां टायम दिनात जाल्यार आमी फाल्यां कोर्टान वतात. सो हें पळोवन एक्चुली सरकारान पोजिशन मातशी चेंज केली. आमी पिलन सिटीजन फोरम आमी येयल्ले आनी 2021 आमी तांकां हे सबमिशन घातलेलें आमची विलेज पिल्यान मार्रा जेन्ना तेणी नोटिफिकेशन काडलेलें 2019 आमचे विलेज पिल्यान मार्राक कसो हो प्लॅन जावो CZMPचो तो आमी तांकां आमी हांगासर तेंच्या हितून आमी इनवॉल्ड केल्लो आसा. आतां आमी साहेबाक मेळोंक येयल्ले डायरेक्टराक तेन्ना हांवें ताका ही आमची लेटर इनवॉल्ड केल्या ती ताका परतून दाखयल्या तेणें वाचून पळयल्या ती आनी आमी टायम मागला तेजे कडेन. आख्खे गोंयच्या लोकां कडेन आमी मागता की सगल्यांनी हितून पार्टिसिपेट करून एक्टिवली पार्टिसिपेशन दिवन आपलो गांव राखपाचो. कित्याक आमच्या गांवांत पळय रिवर्स पळय भितर सरल्या आनी आमी सगळे तेजेर पोट भरता. जरी तर हेणी ते सोडून आपल्याक जाय तशी तर मनमानी करून सरकारान आपल्याक जाय तशें हें दाखयलो तेजो स्टेटस चेंज केलो जाल्यार आमी गोंयचो लोक सारको त्रासान पडटले. म्हणून हांव मागता गोंयच्या लोकां कडेन आमी ते साहेबा कडेन टायम मागला आमकां आनीक 2 म्हयन्याचो टायम दी हितून पार्टिसिपेट करपाक सगळे लोकांक घेवन. तेणें सांगलां आपूण ही लेटर काडटा म्हणून तुमी तेजे कडेन वचोन हें करूंक जाता तेजी बायट घेवंक जाता तुमकां. देव बरें. ओके हां